अक्षरशः आमच्या या जाणट्या बायलांक पुलिसांनी मारून दबडून पुलिस हितून व्हरोन घातले, जेलीन व्हरोन घातले. खंयचे दोंगर काबार केले, खंयचे आमची शेतां काबार केली आणि खंयचे तरी आता दोंगर आसा म्हण आसा हे आमकां पत्तो ना बाबा हे कोणाच्या घशान घातले काय ना ते. इतले बरे दिसता तुमचे भुरगे बाळाचे बरे जातले धरले तुम्ही आमकां हे पोना घालून केन्ना जावना हो मारू आणि आमची सगळी 25 देवाक आमी उलो मारतली. जवळ जवळ आता 2 वर्सां जाले हे बोमचे लोक स्ट्रगल करता आणि कितें तरी आपले जीवन सांबाळपा खातीर जे आमच्या पूर्वजांनी जी घरां बांदून दवरलेली जितून ज्या घरात गांवांत आमी सुशेगाद जगताले, सुशेगाद आमी एकामेकाचे तुम्ही जाणा आसतले खेडे गांवांनी जे लोक असतात ते आमची जी संस्कृताय आसा जे आमचे कल्चर आसा ते सगळे आमी कशा तरेन मनयताले आणि कशे आमी आनंदान वावुरताले. तेन्ना आयज हे आमी अकस्मात आमचेर हे सरकारान जो घालो घातलेलो आसा तितूंतल्यान सावरपा खातीर तितूंतल्यान सांबाळपा खातीर आमी सगळे एकजूट जाल्ले आसा. आणि 2 वर्सां जाली आमी रस्त्यार आयज नाचता जाल्यार आयज हे सरकाराचो एकूय घटक आयज आमच्या पर्यंत पावल्लो ना. खासदार आसा 25 वर्सां जाली नॉर्थ गोवान तो निवडून येता आणि मॅक्झिमम जी मतां आमी दोळे धापून जी तेका श्रीपाद भाऊक मारताले रिवळ गांवांतल्यान जो 1989 जे मुयेच्या रुपान भितर सरले बीजेपी आणि आयज हत्ती जावन हे लोकांक काबार करूंक जे उठल्या ते म्हणटा कितें 71 आमी सगळे अरे कोणे 71 घेवन दवरले, खंयचे घेवन दवरले, कितें घेवन दवरले तुम्ही घेवन दवरपाक येवंक ना. आयज खंय तरी हे लोक जे बारीक लोक हे भाटांनी रावता पळय ती घरां काढून ते भाटकारशाही करपाक त्या भाटकारांक जमणी दिवपा खातीर तुमची ही चाल आसा. आयज 5 वर्सां सोडून दी आयज 2 वर्सां जर हे लोक रस्त्यार नाचता रस्त्यार रडटा अक्षरशः आमच्या या जाणट्या बायलांक पुलिसांनी मारून दबडून पुलिस हितून व्हरोन घातले, जेलीन व्हरोन घातले फक्त आपल्या हक्काक आपली घरां वाचोवपाक फक्त विचारपाक. खंयचे दोंगर काबार केले, खंयचे आमची शेतां काबार केली आणि खंयचे तरी आता दोंगर आसा म्हण आसा हे आमकां पत्तो ना बाबा हे कोणाच्या घशान घातले काय ना ते. कित्याक ज्या पद्दतीन ते वागता पळय आयज ते केदे व्हडलो फोर्साक ते आयकोपाक ना. मेन म्हणजे कितें हे बारीक लोकांक एक आसताली कितें एक न्याय खंय तरी मेळटा तो न्याय बसून आयज कोणाक मेळना. हे दुर्दैव जावन आसा आयज बारीक लोकांचे. हे गोंय आमच्या बहुजन समाजाचे आणि आयज जर हो बहुजन समाजाचो श्रीपाद नायक जर 25,000 राज करता जाल्यार हेणे कितें केलें आमकां ते हांगा सांगचें आणि खंयच्या हितून आमी तुका मतां मारतले. आयज आमचो सगळ्यांचो एक निश्चय जाल्लो आहा आमी जर आयज रावले जाल्यार सिव्हिल सोसायटीच्या बरोबर रावतले. कित्याक सिव्हिल सोसायटी ही बीजेपी बरोबर ना म्हण आमकां ठाम खबर आहा. कित्याक आयज खंय प्रत्येक जाग्यार आयज सिव्हिल सोसायटीक भायर सरची पडल्या. आयज जर खंय आस आसा गोंयकारांक आनी गोंय जर राखतले जाल्यार ही सोसायटी सिव्हिल सोसायटी म्हण हे एनजीओ जे सगळ्या नांवां सगळ्यांची घेयना पूण हेंचेर आमकां आस आसा हे आमकां खंय तरी न्याय दितले. 2 वर्सां जाली हांगासर रातचे 12 बसून हांगा मिटींग घेता हे करता ते करता जाल्यार हे खासदाराक एक दीस हेंची विचारपूस करपाची जाय. आता मताक जाय तेन्ना आख्या गांवांनी सगळे ना थंय दडपून तुम्ही पांया पडोंक भोंवता सगळ्याक. पूण जेन्ना हे लोक रडटा बहुजन समाज जेन्ना रडटा आपल्या हक्का खातीर रडटा तेन्ना एका कुस्कुट्याच्या हितून तांकां विचारपाची तुजे कडेन कापास्ताच जाली ना. आयज तुका आमी विचारता जर खरेंच खुशाल आसा खरोच तूं भंडारी समाजाचो जर लिडर आणि खरोच तूं जर म्हणटा आपणे खूब कितें केलां जाल्यार हेंची कथा जी आसा हे कित्याक झगडटा एक दीस विचारले तुवें. आम्ही आता 2 वर्सां जाली हे रस्त्याक लागून आम्ही सरकाराकडे तरेवार मागणी केल्यो. एकट्यान कोणी आमकां हांगासर येवन कितें बाबा तुमचें कशें कितें म्हणलें कोणीच आमकां विचारलें ना. आमी डायरेक्ट काडलें गॅजेटान घातलें फूल गांवची एरिया गॅजेटान घातलें तेन्ना आमकां तुमचें कशें कितें हें कोणीच आमकां कितें विचार केलो ना. तितून ते आतां आमची देवस्थानां जी आहा ती जागा वयतात तिवूय आमकां कार्य कांयच करूंक मेळचें ना. तितून आमी भाटा लोकांच्या भाटांनी भाटकाराच्या भाटांनी आसा आमकां तिणें एक शब्द सुद्दां विचारूंक ना बाबा तुमचें मत कशें कितें असो रस्तो आयल्यार तुमकां कितें त्रास जातले तुमच्या खातीर कितें करूं अशें कोणीच आमकां विचारलेलें ना. आमी सगळे तरेन प्रयत्न करून पळयले
दुसरे PW इंजिनियर आता इकडेन वाडेना तिकडेन वाडेना म्हणटात जाल्यार तुम्ही गॅझेटांनी नांवां कशी हाडली आमची आनी आमकां हें करतले तें करतले अशें सांगता आनी विचारल्यार तिणें आमकां पयर भितर ओडले समथे मोल्या कुळ्या व्हर उडयले बोमा आसतना सुद्दां माड्डोळा पुलीस स्टेशनार फोंड्या पुलीस स्टेशन आसतना आमकां कुळ्या व्हेले आनी हांगासरल्यान सगळी झाडां ही ती मेजून घातली हेणे खातीर जमीन विकती घेवन जाल्यार तुमी नंबर कशे घातले झाडांचेर आनी आमकां भितर खंयचे कायद्यान व्हेले तुमी म्हणजे हे हिसपान हो सरकार आहा तो फक्त दादागिरी सरकार जाल्लो आहा हेजे कडेन आमी शाणपण करपाचें कांयच ना न्ही आता फक्त हेका एकूच उपाय म्हणजे आमी हेका वोटींग हे करप ना कोणीच गोंयकारांनी BJPक म्हणटा वोटींग करपाक जायना कित्याक हिंका वोटींग करून हाडले जाल्यार आमकां सहज चेपतले कित्याक तेंचे कडेन उलोवपाची परिस्थितीच ना आमचे कडेन गेले 1.5 वर्स जाले आता हांगासर आमी झगडटा की रस्त्याक लागून अजून पर्यंत तेणी आमकां क्लियरिटी दिल्ली ना आमी आता 2 वर्सां जाली रस्त्या लागून झगडटा फाटी तेणी आमकां येयले आनी आमी तेंची धांवली रस्त्यार मेस्त म्हणून आमी धांवली हिणी आमकां वोडीत येयली आनी गाडयेन घातली 2-3 हांगासर पुलीस स्टेशना पूण आमकां तेणी मोले व्हरोंक घातली आनी दीसभर आमकां वळवळोवन उडयली तेणी तेन्ना आमी रस्त्यार झगडत म्हणून कुळे येयली तेणी आनी आमी सांगलें तिंका कितें आमकां हे वटेन रस्तो नाका आमकां बायपास दिया सकल्यान व्हरा जाल्यार वयल्यान व्हरा आमकां कसलीच आडखळ ना इतले बरे दिसता तुमचे भुरगे बाळाचे बरे जातले धरले तुमी आमकां हे पोना घालून केन्ना जावना हो मारू आनी आमची सगळी 25 देवाक आमी उलो मारतली आनी खरोच हो देव जाल्यार गरीबा पावतलो आनी हिंका आड घालून हे संजयान आमकां कोरेकार आसतना धांवूंक लागलेली हे मात सुद्दां मंत्र्याक काकूट ना कित्याच ना फक्त ते कोटी भरपाचेच पळयतात आनी काय ना आनी आमकां हे पयडे माजी करून येता ते आनी आमकां हे उडोवपाचे दवरले तिणी यांची जी वृत्ती आसा पळय न्हू फोटिंगपणाची वृत्ती ही आमी पयलीं पळोवन येयले आनी आयज जेन्ना 2 वर्सां आमी रस्त्यार झगडटा तेन्ना कशी फोटिंगपणां यांची चालू आसा कितें कार्यक्रम आमचे जाता ते रोडार जाता तर आमी हे रोडान तुमी हे केले जाल्यार आमी कार्यक्रम खंय करतले खंयच्यान व्हरतले सरकार कितें करता दोळे धापून आहा पट्टी बांदल्या दोळ्याक लज दिसूंक जाय हे BJP सरकाराक ते लोकां पर्यंत येवपाचे लोकांचे जे मागण्यो आसा पळय त्यो खंय सॉल्व करपाची जावं फक्त पाड घालपाचे तितले केल्ले आसा हेणी पळयत रावात गोवन नरेटिव्ह.